Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Orina. AAP Goa Chief Advocate Amit Palekar filed a criminal revision petition in the High Court on Tuesday against the cancellation of his bail by Ponda Court in connection with his foreign trips, violating bail conditions in the Banastari accident case. The High Court has not given any interim relief, his advocate Nitin Sardesai told Herald TV. SP Crime Rahul Gupta said, "We are on the lookout for him. We will oppose the bail and go by what the court mandates," he added. आज आम्ही सकाळी 10 वरांचेर सुमार केस फायल केला. इट इज अ क्रिमिनल रिव्हिजन दॅट वी हॅव फाइल्ड आणि कोर्टाक मेन्शन केली आम्ही की आयज घेवची म्हणून. सो कोर्ट म्हणलो गेलो आज आपल्याक टाइम मेळचो ना घेवपाक, आम्ही फाल्यां घेवया आणि इन द मीन टाइम तू दुसऱ्या पार्टीक नोटीस दी, जे कोण पार्ट्यो आसा तांकां नोटीस दी आणि फाल्यां ऐकूया म्हणून. ओके. पण आता अमित पालेकराक ताजो शोध चालू आहा न्हू, पण ताजेर कशें कितें? सध्या कोर्टान इंटरिम रिलीफ काय दिवना, सो पुलिसान ताका सोदून काडपाचो. ओके. तर केस ही फाल्यां दवरल्या न्हू सकाळी? हय हय, फाल्यां सकाळी 10:30 जातली. ओके. हायकोर्टान? हय हय. ओके. Looking for him. We are looking for him. Now he has applied for bail to High Court, so what does the crime branch do? Whatever the law mandates us to do, that we will oppose again the notice will come to us and we'll file our reply. Charismatic former sports minister of Goa, Francisco Montecruz, who put Goa on the national and international football and cricket map, passed away at the age of 79 early Tuesday morning. Former Benali MLA Montecruz has been immortalized in the construction of the stadium at Fatorda within a record 180 days during the 1980s to host the prestigious Nehru Cup. Subsequently, the stadium has also hosted international cricket matches. The funeral of Montecruz will be held on Thursday. Politicians, footballers, sports administrators and collaborators in the project labelled him as a strong-willed person who ensured round-the-clock work went on the Nehru Stadium so that the stadium was completed in time for the Nehru Cup. Montecruz's selfless service gave the iconic stadium to Goa in an age when there was not much sports infrastructure in Goa. The Goan clubs and celebrated Goan footballers did extremely well at the national level. Even after 35 years, the stadium is still a strong testimony to the sincerity and good quality work done by Montecruz. खूब दुख जाता. आयज सकाळी बाब मोंतक्रूज सोंपले. जरी तर ते आयज आमचे बरोबर ना, तांचो वावर, तांचे कार्य, तांचे काम जे ताणें गोंयचे पासत आनी भोव करून खेळाच्या मोडार जे केलें त्या गोंयच्या इतिहासान सदांच उरतलें. But Montecruz is immortalized by his construction of a stadium, a state-of-art complex in Goa at Fatorda. In fact, he completed that stadium within a record time. I remember in 1980, when I became the MLA for the first time of Naveling constituency. In 1980, Fatorda was part of Naveling constituency and we had only 30 constituencies. So as a young MLA, when I happened to be a member of the Town and Country Planning Board, I brought 5 major projects for Naveling constituency in Fatorda. Judiciary complex, Kadamba complex, market complex, sports complex and Kala Academy complex. In fact, on 19th of November, on the occasion of birth anniversary of our then Prime Minister Indira Gandhi, we put a foundation stone at this Fatorda complex to start the major complex. Nothing happened. It is only when Montecruz became a Minister of Sports, he took that as a challenge. He completed the stadium within a record time. Of course, the government of India, and that time
Mrs. Margaret Alba was the Minister of Youth Affairs and Sports Affairs. So a lot of help came from the government of India, but he personally saw that he completed the project within a record time. It's a sad day today कित्याक आमगेलो बाणावलेचो एक्स MLA आनी गोंयचो मिनिस्टर बाब फ्रांसिस्को मोंतेक्रूज he passed away, and whole of Goa, whoever remembers him and who has worked with him, are in a deep shock. कित्याक आज जे मनशान डेव्हलपमेंट म्हणटाय तें कितें एक 180 डेजा भितर येदोल फातोर्डा स्टेडियम जो बांदलो आहा जो आज देखून हाल्लो ना मोडना, and that too at the time when there used to be limited resources, manpower was at a different level of style. तेन्ना त्या मनशान हो डेव्हलपमेंट स्ट्रक्चर करून दाखयलो. He'll be always remembered for that. He also had a vision about water. तेणे एक पाट म्हणलें की आपल्या मिनिस्ट्री दियाय आनी आपण गोंय उदकान बुडोवन दाखयतलो, which means scarcity of water will never happen in Goa. And he had that thought process of doing something different. I'm privileged to have his blessings before my elections. I was privileged to honor him in my constituency a couple of times. I took that opportunity. I was privileged also to raise in the assembly and put up my demand that Fatorda Stadium, which has a extent is now on Kurchnu. The सरकारान जर तर आज केल्लें जाल्यार तो आसतना तेजे दोळे आसतना आनी तो चोवपा जीत आसतना हें आज जाता आशिल्लें. South Goa MP Viriato Fernandes recently visited the Goa State Cooperative Bank in Kepe and insisted that the bank pay the pension to Bhagirathi at a house in Karla Sange. Irrespective of the rules, Fernandes told the branch manager to disperse the pension at a home. The branch manager cited a circular as the reason for the hold-up. Fernandes had also told the manager to inquire about others in the village who were not receiving pension. In response, the manager assured the MP that he would make every effort to ensure the pension is provided to her as quickly as possible. किती झाले आहेत बँकेन फर्स्ट ना आमी फाटल्या म्हयन्यान सांग्यार आयिल्ले काल्ला गेल्ले आमी आनी आमकां ती आमची वडील एक भागीरथी म्हण तिका पळोवपाक गेले कित्याक म्हाका दिसता तुमी तो न्यूज ब्रेक केल्लो आनी पत्रांचेर आयिल्ले फ्रंट पेजींचेर. जेन्ना आमी तेजी परिस्थिती पळयली, तिजो घरकान्नूय आसा, तोय जाणटो, तो ब्लायंड, ताका दिश्टी पडना. सो आमी एक निश्चय केलो, अशी आमची आवय कशी ती भागीरथी आसा, खूब भागीरथी आसा, आमी गोंयान तरी एक चेंज हाडया. आनी तेन्ना आमी ट्रेस आवट केलें तिचे पयशे कित्याक येना, हें सोशल पेन्शन आसा तें कित्याक मेळना. सो आमी ट्रेस आवट करून कळ्ळें की हें बँक म्हणटा. सो ह्या बँकान आयज हांवें मॅनेजराक फोन केलो, आमी सांग्यार विजिटाक आयलो, तुका आमी केपें येवन मेळटले म्हणून. सो हांव आयलो एन्ड दीस बँक मॅनेजर टर्न आउट टू बी व्हेरी पॉझिटीव. ताणें चवकशी केली आनी ताणें आमकां प्रॉमीस केला की आमी वचून तिका तें पेन्शन पावयतले म्हण. तांचे थोडे इश्यूज आसा, ते म्हणटा कितें समटायम पीपल आर मिसयुजींग, थोडे कामाक आसा, थोडे आनी कितें आसा. आनी एक लेटर आयिल्ली आसा, पॉलिसी लेटर फ्रॉम स्टेट सोशल वेलफेअर. 6 म्हयने तर कोण कलेक्ट करना पयशे जाल्यार ते ऑटोमॅटिकली बंद करपाचें. दॅट लेटर इज ऑल्सो करेक्ट. पॉलिसी लेटर कित्याक मिसयूज जावंक उपकारना. सपोज कोण पिड्डेर जालो, सोंपलो, मेलो जाल्यार आनीक कोणें ते पयशे काडूंक उपकारना. बट कितें जाता, अशी भागीरथीची एक केस, जाणटी बायल ती, मोबिलिटी ना, थंयचो रस्ते ना येवपाक, वयर रावता ती तर येना जाल्यार हांवें तांकां सांगलां बँकान चवकशी करपाक जाय. इट इज द सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द बँक. स्टाफाक चॅक करपाक जाय, ही कित्याक येवंक ना, 2 म्हयने काडूंक ना पयशे, 3 म्हयने काडूंक ना, चवकशी करा. इनवॉल्व, टेक द हेल्प ऑफ द पंचायत, दे आर द वॉर्ड लिडर्स. ही येवंक ना 3 म्हयने जाले, कित्याक 6 म्हयने तर रावत ऑटोमॅटीक लॉक जातलो अकाउंट, पयशे काडून. सो आफ्टर 3 months make an inquiry why he or she has not come, and he has agreed. I found the staff positive. Bank manager Mr. Chirodkar has promised me he will definitely help this lady. A massive student movement is rattling Mamata
Banerjee's West Bengal government in the wake of a medic's rape and murder case. Goa too had a strong student movement in yesteryears. In this edition of Street Voices, Herald TV spoke to former and present student leaders and quizzed them about the importance of student protest in a democracy. Here are their responses. Democracy healthy जर उरतली जायत जाल्यार ताजे खातीर स्टुडंट मुवमेंटूच खरो. इतल्या खातीर की स्टुडंट मुवमेंटाक एक म्हणजे राजकारण लागना, ताका राजकीय सुवार्थ आसना, ताका कसलोच वेस्टेड इंट्रस्ट आसना आनी तो सगळ्या गजाली कडेन आपल्या अभ्यासपूर्ण नजरेन मुखार पळोवन कितें चल्लां तें ताजे प्रमाणे तो आपले निर्णय घेवपाक शकता वा तो कितें जाय त्यो मागण्यो बिगण्यो सगळ्यो मुखार दवरपाक शकता. जें आज बांगलादेशाक जालें वा हांगा गोंया भितर गोंयचो जो स्वातंत्र्य लढो जाल्लो तो स्वातंत्र्य लढो स्टुडंटांनी चलयिल्लो. जाणटे आशिल्ले, स्टुडंट महत्वाचे आशिल्ले. ताजे नंतर ओपिनियन पोलाचो जो म्हणजे झूज जालें तें स्टुडंट लेवलाचे सगळे आशिल्ले त्या लोकांनी मुखार व्हेल्लें. तांणी कितलेशेच काम केलां. बाकीच्यो चळवळी ज्यो आसात सगळ्यो 1970 साकून ज्यो पळय जाल्यो त्यो विद्यार्थी चळवळीच्यो तुमी सगळ्यो काडून जर पळयल्यो जाल्यार तातूंत भितर तुमकां केन्नाच राजकारण मेळचें ना. जेन्ना डेमोक्रेसी खतऱ्यान येता तेन्ना स्टुडंट्स रस्त्यार येता. इतिहास सांगता आमकां की जेन्ना एस्टॅब्लिशमेंट जो सरकार सोसायटीचे विरुद्ध जेन्ना बिलां हाडटा, लोकांचे विरुद्ध जेन्ना कामां करता तेन्ना आमचे स्टुडंट्स, खास करून स्टुडंट्स म्हणटा, युथूय येता लोकूय येता, तेन्ना स्टुडंट्स भायर सरून प्रोटेस्ट करता. खास करून गोंयांतूच म्हणटा हांव. गोंयान जेन्ना आमचो सरकार, आतांचो सरकार डबल लिनियर प्रोजेक्ट हाडले आनी कितें इन्वायरमेंटाचे अगेन्स्ट जेन्ना प्रोटेस्ट हाडले तेन्ना भुरग्यांनी मोठ्या संख्येन येवन प्रोटेस्ट केलो. ते भुरग्यांचो खंयचोच अफिलिएशन नासतना as a student community they came out and protested. In today's day you can see the Kolkata rape case that happened. Why do you think it has become an issue? Why people even know about it? There are like I think 90 rape cases on an average reported in India. Okay, these are just the ones that are reported. So why is this case being highlighted? It's because people have protested, because students have come ahead. So it is very important to exercise your right protesting, raising your voice, questioning the authorities when they are doing anything wrong. It is our right. So as students, as the future, we have to question. कितें बी इश्यूज चल्ला पळय, आतां डेमोक्रेसी नाशिल्ले न्ही, इश्यू सॉल्व जावपाकूच नाशिल्ले. बेसिकली हांव तुका सांगता, कोविडासून चालू करया आमी. कोविडान 12 बोर्ड एग्जाम आख्खे इंडियन कॉलेजीस डिसिजन घेतिल्ले की ते बोर्ड एग्जाम शूड बी कॅन्सल. पूण गोवा बोर्डान कॅन्सल म्हणून डिसिजन घेवूं ना. आमचे आख्खे गोंयाचे भुरगे रस्त्यार येयले, सगळे कडेन सीएमाच्या घरा कडेन प्रोटेस्ट केल्ले, सगळे कडेन जाता तितके भुरगे भायर सीएमाच्या घराचे भायर प्रोटेस्ट केल्ले आनी हे सुटाके मेळ्ळे आमकां. भुरगे हे एग्जाम ऑनलायन जाली. तशेंच आनी एक इश्यू सांगता, आमचो साजान स्पोर्ट मिनिस्टर तेणे भुरग्याचे पयशे खाल्ले, तुमकां याद आसलें जाल्यार. आमी एसएचजीचे भायर NSUI गोवा वचून थंय प्रोटेस्ट केले आनी थंय लोकांचे दोळे ओपन केले आनी साजांचे दोळे ओपन केले की हे बारीकशे भुरग्याचे पयशे उरला म्हणून दिवपाचे. The taxi operators at Mopa observed the 6th day of their protest on Tuesday. They said they are happy that their request for a counter at Mopa airport has been granted. They are just waiting for the minutes of the meeting to reach them and they will call off the strike. No one wants to stay here, they said. सदोदीत टॅक्सी कारा बरोबर आसतलो, पेडणेकारा बरोबर आसतलो आनी ताका लागून आमी जस्ट एज अ फॉर्मेलिटी म्हणून मिनिट्स ऑफ द मिटींग हेची वाट पळयता त्या ड्राफ्टाची. तो ड्राफ्ट येतकच संघटना इमिजिएटली डिक्लेअर कॉल ऑफ करपाक डिक्लेअर करतली, इतलेंच तुमकां सांगता. पण ओवरऑल जी पार्श्वभूमी आसा ती थोड्या जाणांक कळपाक जाय म्हणून हांवें कथीत केला. आमचे जे मेजर पयलो डिमांड आसलेलो तो म्हणजे आमकां थंय कावंटर जाय, तो पयलेच उतराचेर तेणी मान्य केले आनी बाकीचे रेस्ट डिमांड्स तेणी मान्य केले एक्सेप्ट प्रायवेट एग्रिगेटर. तेचेर तेणी एक सांगला की प्रायवेट जो ॲप एग्रिगेटर आसा पळय तेच्याय संदर्भात तो आपण बंद करूं शकना, पण तुमकां जर जाय, पेडणेकारांक जर जाय जाल्यार पेडणेकारांनी जसो गोवा मायल्स ॲप थंय आसा तसो तुमी पेडणेकारांचो एक ॲप तयार करा, तुमकां तो ॲप थंयसर दिता, हें तेणी थंय म्हटलेलें. भुरग्यांक आनी इतके तळमळ दवरचे परस हांव म्हणटा कितें आहा तें बेगींतल्या बेगीन जर रिजल्ट दिलेलो आमकां न्हू जाल्यार आमी आमकां एक वाट मेळटली आसली बाबा फुडले विचार करपाक, कशें कितें फुडले प्रोसिजर करपाक. सो मागता हांव CM कडेन
तुजे उतार दिलेले आहा ते हावजान बसून ते बेगीतल्या बेगीत तुजे कोण आतां कोणाक कितें कितें काम दिलें तें आमकां एक्झॅक्ट खबर ना पण तुजे इन रिटर्न डॉक्युमेंटरी जी आहा आमच्या पर्यंत पावोंक जाय तेचे हातूंत सगळे वाट पळयतात सीएमान सांगल्या प्रमाणे ती मातशी बेगीतल्या बेगीन पावोवपाची आमच्या पर्यंत. Taxi operators from Benauli coastal belt met with their MLA Wenzi Viegas seeking clarification whether he had given his consent to app-based taxi service in Goa. Wenzi clarified that he had not given his consent and said, "I am with the taxi operators. They are easygoing cars who are doing business from the last many years. We will not allow Goa Miles to pick guests from hotels, and also we are firm on our stand that Goa Miles counter should be removed from Mopai Airport," he said. सीएमान एक गोल मारलो आणि म्हणपा लागलो की सगळे आमदार एग्री झाले की ॲप बेस्ड टॅक्सी वचपाक. सो हेजे क्लॅरिफिकेशन दिवपाक म्हाकाय मेळना आणि हे भुरगे आमगेले थिंग वयताले. सो तांकां सगळ्यांकूय आपयले की पयलीं सद्या एक क्लॅरिफाय करपाक की आमी हितून आसो नाय ना म्हूण आमकोडे एपाचे वचपाक आमगे से गेल ना. जी प्रिलिमिनरी डिस्कशन जाल्ले तेजे कित कोन करपा जाय कित कोन तेंगेले स्पीड गव्हर्नराचे कित करपा जाय हे प्रिलिमिनरी डिस्कशन जाल्ले. आमकां आमी हुंय एग्री जाल नाय की आमी एपाचे वयतले म्हूण कोण आमदार एग्री जाल नाय. मायकल लोबोनूय म्हाका आपल्यागे स्टेटमेंट 2-3 दीस पयलीं दिल्लो. सो हें क्लॅरिफाय केलें. प्लस आतां सिजन येवपा आतां गेस्ट येवपा आहाय. आमी असेंब्ली आसतना गोवा मायल्स इलिगली पिकअप करता आसतना आमी रेड हँडेडली धरले तेंकां. आमगेलो बाब जॉन्सन आहलो कोलवा तेणें इगोजी मुखार रेड हँडली धरले. बाब गॅबीन आमगेले थिंगा ओर्लीन थिंग रेड हँडली धरले. व्हिडिओ काडलो. मागीर तेंगे तो गोवा मायल्सा हेडा ताका कॉल केलो आनी ते मागीर थिंगा डिस्पर्स जाले. इलिगली पार्क करून रावताले की एपाचेर तांकां कोण जाल्यार भाड मेळटो म्हणून हें जाल्लें. सो हें सगळें डिस्कशन आज केलें आनी आमी हो जो प्रोटेस्ट आहा आमगे पेरने मोपा एअरपोर्टाचो प्रोटेस्ट आहा ते कंटिन्यू करतले ते भुरगे कित्याक तेंगेलो 6th पॉयंट जो आहा जो मोपाचो भितर काउंटर आहा गोवा मायल्साचो तो काउंटर काडचो म्हूण 6th पॉयंट जो आहा तो मान्य जाल्लो ना चीफ मिनिस्टर. They will continue the protest plus 5 point agree झाले ते चीफ मिनिस्टरान बरोवन दिवचे. Sankwal Panchayat immediately visited the site of illegal hill cutting after local resident Pratap Mardolkar filed a complaint alleging that Narayan Datta Naik created a forged and fabricated document with the intent to cheat and misrepresent authorities in the transfer of house tax and engage in illegal hill cutting. The property has been sold to an illiterate migrant. Deputy Sarpanch Girish Pillai emphasized the need to prevent a Wayanad-type disaster. Ward Councillor Derek Wallace was present. गेले 2 वर्सां पयलीं 2020 सालान हांवें हांगासर कंप्लेन दिलो खंटा म्हणून हे दोंगर खंटा म्हणून व्हेरी ग्रेव जो इन्सिडेंट आसा तो हो आसा. तेज्या उपरांत जालें कितें हांगासर जेन्ना येयलो तेन्ना हांवें पयलें हांगा घर बांदलेलें आसा. पयलो जर कोणाक धपको बसतलो ही लोक व्हांवन वयतले दोंगर देंवलो जाल्यार सकयल देंवपाची परिस्थिती आसा. दुसरें हें जें सगळें घडलां हितूर खुबशे फ्रॉड आसा आनी मिसरिप्रेझेंटेशन आसा. आतां फ्रॉड कोणी केला नारायण दत्ता नायक. आतां ते पार्टीनूच सांगलां आमकां नारायण दत्ता नायक हेणी हो जागो फोटोन विकला म्हणून. कारण हो जागो तांकां विकलेलो ना. पेपर केले दुसऱ्या जाग्याचे दुसरे कडले आनी विकला आनी तांकां जागो दाखयला तो हो. ते लोक अनपड तांकां कांय कळना. सो तांकां हांगासर हें दिलां रावपाक दिलां. आतां तो सांगता आपूण येयल्या उपरांत घर बांदलां अशें ही पार्टी सांगता. पण हांगा जें घर बांदलां तें NOC आनी MOU केल्लो आसा नारायण दत्ता नायक आनी हेच्या वांगडा हिरप्पा वांगडा. तें अशें दाखोवन दिता पेपर की घर मुणकारियल घराचो एक पार्ट विकला म्हणून. वो नारायण बोला मेरा जगह है हमको बेच रहा है. मैं बोल के मेरे को हम लोग को दिलाया. मैं 9 लाख से जगह लिया हुआ और हाउस नंबर दिया है और लाइट का परमिशन दिया है नल का परमिशन दिया है. मैं बन के अभी रह रहे 5 साल हो गया. अभी आप आगे का थोड़ा मेहरबान करके थोड़ा मदद करो. बांधने को मिल रहा है अभी घर आपको? हाँ घर बांधने को मिल रहा है? नहीं सर पंचायत ने परमिशन दिया तो मेरे को बांधने को मिलेगा नहीं तो नहीं मिलेगा. अभी ये हिल कटिंग में प्रॉब्लम हो रहा है? हिल कटिंग में प्रॉब्लम. आज आम्ही एमर्जन्सी बेसीचेर एक कंप्लेंट येयल्ली आमकां. ते बेजी एमर्जन्सी बेसीचेर आमी इन्स्पेक्शन काडलें. कित्याक म्हणल्यार मेन म्हणल्यार एक व्हडलो इशू म्हणल्यार तुमकां खबर आसतलो इवन असेंब्लीन सुद्दां उलयलें सीएमान सुद्दां ऑर्डर दिल्ली आहा. जे हिल कटिंग चलता हिल कटिंगाचेर हे जे इशू चालू आहा आनी तुमकां खबर आसा वायनाड जे इशू जाल्ले ते बेजीचेर हे जे कंप्लेंट येयला आमकांय
मेजर इशू येयले हिल कटिंगाचे कंप्लेन आहे, ताका लागून आमी सडनली मिन्स ताका नोटीस धाडल्या पार्टी तर एक पार्टी तर येवंकूच ना, दुसऱ्या पार्टी जे कोणी विकलेले पळय तो गरीब ते पळय तो आमचे फुडें रडटाले. ते कंप्लेन अशें आहे की सगळे हिल कटिंग करता आनी ताका इल्लिगली घर विकलेले. तेजेर आमी आमचे पंचायत सायडीचे वॉर्ड मेंबराक घेवन आमी हांगा इन्स्पेक्शन करपाक येयल्ले. आतां जायते जे लिगली जे बसता ते आनी जायते डिपार्टमेंटाक आमी आमचे लेटर फॉरवर्ड करतलो. जे इल्लिगलिटी तेजे उलयल्ले आनी जे चलता गांवान, सपोज तुमकां सपोज आतां वायनाड जशें सिट्युएशन हिंगा जालें जाल्यार तुमकां खबर लोक कितलेशे लोक सकयल रावता, हे सगळे माती व्हांवन सकयल वयतले आनी लोक बाकी ब्लेम कोणाचेर येतले पंचायतीचेर. Watch on Herald TV. Inspired by Morji villagers, Chopade villagers seek divine intervention against large-scale land conversion in their village. In a bid to protect their future, villagers of Chopade have turned to Lord Vethal and sought his blessings against a massive land conversion in Chopade village. They said 4 lakh square meters of land was converted. We don't want Sharmas and Vermas in the village. This will change the demography. Such colonies will create sewage and water problems in the village, villagers said. गाव जोडतो तू मूळ पुरुषा त्याला मानतो पुढे पर्यंत तेव्हा तू चोपड्यात जुगापती देव करला तेव्हा तू 24 बदलातो राजा त्याप्रमाणे तेव्हा आई जेव्हा ह्या तुझे सगळे जेव्हा तुझ्या गावातले जेव्हा हे लोक तुझे जमलेले असतात त्याप्रमाणे तेव्हा तुझ्याकडे मागला त्याप्रमाणे जेव्हा आई जेव्हा आमच्या सगळ्या लोकांची जी मनाची जी आमची जेव्हा इच्छा असा जो जो काही प्रकल्प जेव्हा ते कोणतरी दिल्ली करायला जेव्हा ते उभं करण्याचा प्रयत्न केला त्याप्रमाणे जेव्हा जे आमचे आमदार मेन म्हणजे आपलं बरोबर सेवक देवा बरी बुद्धी देऊन देवा जे किती देवा थंय तिथे आपलं लक्ष घालून देवा हे जे किती देवा थंय चालता ते त्यांनी बंद करपाक जाय अशें ते देवा तुझ्याकडे मागता देवा तू गत्यवार धर तुझ्याकडे मागला तुला चमत्कार देवा तू धरून जा पण देवा तू सोडून नको अशें ते देवा तुझ्याकडे मागता. Residents of Chopdam have raised concerns over the massive scale land conversion taking place in their village. They have alleged that around 4 lakh square meter land have been converted to build new houses and structures. They have voiced a strong opposition on this project. ह्यो आमचो जो चोपड्या गांवाचो विध्वंस करपाचो जे मंत्र्यांनी ठरयला त्याच्या विरुद्ध आता आम्ही गाराणे घातलेले आसा आणि हे जे कोणी मंत्री आसा तांकां ह्या देवान ते शिकोवचे आनी तांकां जाग्यार हाडचे. चोपड्यान आमची सगळीच घरां 200 घरां आणि आयज हेंच्यांनी 4 लाख स्क्वेअर मिटर जवळ 4 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन कन्वर्ट केल्या. 4 लाख स्क्वेअर मिटर म्हणजे जवळ 1600 घरां येयली चोपड्यान जाल्यार आमकां खंय तरी हे शर्मा वर्माच्या मिटिंगान बसचें पडटलें. दुसरी गोष्ट म्हणजे हेंची सगळी जी सिवेज प्रॉब्लम वॉटर प्रॉब्लम लायटीचो प्रॉब्लम ह्यो सगळो आमकां फेस करचो पडटा आणि हे आमकां नाका असले प्रोजेक्ट म्हणून आमी मागता. आमकां हे प्रोजेक्ट सगळे कॅन्सल करचे आणि रिवोक करून सगळे प्रोजेक्ट फाटी व्हरचे. आमकां एकूच प्रोग्राम असो किंवा व्हडले प्रोग्रामच किंवा असले हें नाका प्रोजेक्टच नाका आमचे सगळे निवारण करता म्हणून आमी जीत बाईक आयज आमी हांगसर आपयल्लो आसा आणि तेचे कडेन आमी हांगा मागणां घालता की आयज आमची प्रॉब्लम काय जाल्लो आहा की आमचे 4 लाख स्क्वेअर मिटर जवळ जमीन कन्वर्ट केल्या. आमची 24 चोपड्यान घरांत 200 आणि कन्वर्ट खंयची केल्ली आहा नो डेव्हलपमेंट झोन ज्याचो डिग्री आहा न्हू स्लोप डिग्री मोर दॅन 30 डिग्रीज आसा. ऑर्चर्ड झोन आसा भितर डिजास्टर मॅनेजमेंट झोन आसा. हालींच थंय बिबटे धरल्या आणि त्या भायर बोर व्हॅली जवळ इल्लिगल बोर व्हॅली भरपूर मारलेले आसा भितर आणि हेचे जे इफेक्ट येतले सगळे आमकां पाणयाक प्रॉब्लम जातलो लायटीक प्रॉब्लम जातलो आणि वेस्ट मॅनेजमेंटाक प्रॉब्लम जातलो. आणि अपार्ट फ्रॉम दीस सगळ्यात व्हडलो प्रॉब्लम म्हणजे आमची 200 घराची लोकवस्ती 1000 आसा त्याची 10 पट लोकसंख्या हयसर वाडटली आणि हय शर्मा वर्माच्या मिटिंगाक आमकां बसचें पडटलें. फाल्यां सकाळीं आमकां दिसता मंत्री आमचो दुसरो कोण तरी शर्मा वर्मा हयसर आसतलो म्हणून त्या आमचो फुडलो विचार करून आमच्या भुरग्यांचो विचार करून आमी आयज हे जो गाराणा हा सगळ्या चोपड्या आगरवाडीच्या सगळ्याच्या वतीन सगळ्या कडेन मागतो की हे जे प्रोजेक्ट आमकां नाका हयसर आमकां हे प्रोजेक्ट तुमी फाटी घेवचे अशी आमी रिक्वेस्ट करतो तुमच्या कडेन आणि तुम्ही आमच्या वतीन हो तेंच्या कडेन सरकारा कडेन मांडचो असो आमी तुमच्या कडेन विनंती करतो. The Vasco police team arrested one Mohammad Junnu on Tuesday, who has been accused in sexual abuse of a minor in Vasco. The accused, aged 21 years, who hails from Bihar, was arrested at his hometown at Beria, Sivan district, Bihar. This comes after Vasco police had booked a case of sexual assault on a minor girl, leading to her pregnancy. One week back, तितून एक केसन घडले की दोन्ही एक नेबर रावताले वो एक्चुअली तो वयर रावतालो आनी एक चली आदी सकयल रावताले ग्राउंड फ्लोर
आनी रावन तेजे दोगांचो फ्रेंडशीप जाले. फ्रेंडशीप जावन हो भुरगो आसा तो एक पेंटर म्हणून काम करतालो हांगासर. आनी फ्रेंडशीप जावन मागीर तेंचे दोगांचे कॉन्टेक्ट जाले. कॉन्टेक्ट जावन मागीर हेणें भुरग्यांक तेजें कितें गलत काम केलें हेणें आनी वो मागीर हांगासरल्यान एक 2-3 म्हयने जाले तो हांगासरल्यान गेलो. आनी आतां फुडें एक चली आसा. फुडें आमकां कळ्ळें की भुरगे आसले ते आमी हितून घातलेले आपणा घरा. थंयच्यान कळ्ळें की तें पोटान दिसता म्हणटा ताका मेडिकलाक गेले. थंय कळ्ळें की ताका तें 4 months प्रेग्नंट. मागीर तेजी इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट जालें. आमी CR रजिस्टर केलें आनी रजिस्टर करून आनी हेजे फाटल्यान मागीर डिटेल इंट्रोड्युशन करून ताका फायंड आवट केलें हो कोण कितें सगळें. मागीर तेणें सांगलें आमकां सगळें. सांगतकूच मागीर हाजे आमी डिटेल ते भुरगो आसा तो गोंयान नाशिल्लो. वो आतां यंग भुरगो 21 yearsचो. आनी हेका मागीर सोदपाक आमी आमचे टीम बी कॉल केले. आमी सगळे आमचे डिटेल इन्वेस्टिगेशन घेतले आनी डिजिटल इन्वेस्टिगेशन तेजे आमी लोकेशन बी फायंड आवट करून तेजे आमी बिहाराक ट्रॅक केलो. बिहाराक सिवान डिस्ट्रिक्टान ट्रॅक केलो. थंयच्यान आमी आमची टीम धाडून आमची वास्को पुलिसाचे ताका आमी ट्रॅक करून ताका हाडलो. आनी सगळे अंडर इन्वेस्टिगेशन आमचो फॉलोअप करतालो आमचो POV आमचो कपिल नायक आनी ताजी फूल टीम वास्कोची. आनी ताका फॉलोअप करून आमी ताका ट्रॅक करून ताका आमी आज सकाळी ताका बिहारच्यान ताका आमी हाडून फॉर्मली ताका एरेस्ट केलो. आनी फुडलें आमचें तपास काम तेजें चालू आसा. Watch on Herald TV. It is shocking to note that substandard work has been carried out for the beautification of the flag hoisting platform at Sangay. The small staircase leading to the platform was in a dilapidated condition, to which the Sangay municipality officials had given an advance of ₹15,000 to the contractor with no record of the bill. The contractor used old and leftover tiles for constructing the platform. What is even more alarming is that the engineers did not supervise and approve the work. आसा सांग्यार बस स्टँडाचेर आनी हे जे म्हाज्या फाटल्यान पळयतात हे जावन आसा प्लॅटफॉर्म म्हणल्यार एक जे 19 डिसेंबर 26 जानेवारी या 15 ऑगस्ट जे आसा ते हे जाग्यार झेंडो फडकयतात. रिपोज येता पायप आसा. पूण काही दीस पयलीं हे पळयात ते फाटल्यान बसयल्यात हे जे टायल्स आसात ते खंय तरी पडलेले आनी ते खंय तरी डिमांड केलो लोकांनी की ते बसयचे. आतां पळयात हे 7 टायल्स आसात ते बसयल्ले आसात पूण वेगवेगळे कलराचे आसात. अशें दिसता की खंय तरी उरलेले कोणाला पडलेले खंय तरी हाडून हांगा बसयल्ले आसा. आनी हेजे जे इस्टिमेट आसा हे कामाचे खंय तरी इन एडवान्स 15,000 ऑलरेडी जे कोणाक काम दिल्ले तेका दिल्ले आसा. आनी हेजी जी अजून बील जालें ना हेजें पूण खंय तरी हे 7 टायल्स बसोवपाक सपोज एडवान्स 15,000 खंयच्या कॉन्ट्रॅक्टराक दिता जाल्यार ही खंय तरी एक मुन्सिपालिटीची बेजबाबदारीपणां दिसून येतात. कारण काम जे आसा तें पळयनासतना कितलो इस्टिमेट जातलो हे जे खंय तरी अंदाजान खंय तरी 15,000 करप आनी इन एडवान्स 15,000 दिवप हे 7 टायल्स अशे बारीक कामाक खंय तरी ही एक खंय तरी बेजबाबदारी दिसून येता मुन्सिपालिटीची. आनी असले कामां खंय तरी जाता तेन्ना खंय तरी करप्शन जाता अशें दिसून येता. 1 2 3 4 5 6 7 टायल्स 7 टायल्साचे सांगे म्युन्सिपालिटीन 15,000 बील केल्ले आहा. आनी 15,000 बिलामध्ये खंय तरी बील सुद्दां अजून दिलें ना. ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्टराक पयशे दिल्ले आहा. कॅशराक हांवें विचारलें बाबा कितें चलता काय म्हणून 15,000 7 टायल्सांक तरी 15,000 दिवपाक लागले. हांवें बरे कॉन्ट्रॅक्टर जे आमची कामां करता तांकां विचारलें. ते म्हणटा मातशें तूं टायल्स हाडला आमी 2,000 करता. कोण म्हणटा तूं टायल्स आमचे धरून आमी 3,000 करता. मग अशी लूट ह्या म्युन्सिपालिटीन चल्लेली आहा. म्हाका खबर ना हे आपल्या जिवाक कितें समजता ते लूट मारपाक सोदता. आयज खंय तरी DMAचेर सो मोठो कॉग्निजन्स घेवपाक जाय. चीफ ऑफिसरान एक्ट जावपाक जाय. इंजिनियरान एक्ट जावपाक जाय. ते कोण घुसपला ह्या चोरयेच्या कामान जे लोक 15,000 सुद्दां पाटिशेर जावन आयज 15,000 लूट मारपाक लागलेले आहा. अशी रितीन तर म्युन्सिपालिटी चलपाक लागली. बारीक कामाचेर 15,000 लूट जावपाक लागली. त्या व्हडल्या कामाक कितें जातलें हें सांगेकारांनी चिंतपाक गरज आहा. आनी कोण तरी उलोवपाक जाय. पण आमी तर उलयना. लोकांक दिसता मेशू कितें मेळटा म्हणून सगळे हितून घुसपले म्हणून. पूण कितलेशे कावन्सिलरांक तांचे सुद्दां कावन्सिलरांक खबर ना ते 15,000 बील कशें जालें तें. कारण ती सुद्दां अजब जाता 15,000 7 टायल्सांक पडटा काय हे हिंगा लूट मारपाचें काम चल्लेलें आहा. रिनोवेशन हांवें 3 म्हयने पयलीं रेजोल्युशन घेतलें हिंगा हेजें रिनोवेशन करपाचें म्हणून. पूण आजून सुद्दां रिनोवेशन जालें ना. 15,000 रिनोवेशन फक्त 10 दीस पयलीं आनी गडबडीन केल्लें आहा. आनी गडबडीन 7 ते 8 टायल्स लावपाचे 15,000 घेतलेले आहा. आनी आयज हाजें कितें तें स्पश्टीकरण येना. हेराल्ड TV खातीर गौरी सतरकर.
That's all we have in this newscast. For more news and updates, follow us on Facebook, YouTube and X. Thanks for watching Herald TV. Take care and goodbye.